paths. A11, page 5. सगळ्यांक देव बरो दिसच्यो. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता सोपून गेले आंतोनियो सेव्हियर लिमा देवान ताका आपणा सोशी आपूण वेल्यार एक वरस बदता कसलें ताचें पातक उरना जाल्यार देवान तें धुवन काडून बेगीनूच ताका आपल्या गोपान सर्गेच्या राज्यांत घेवंक आमी मागुया. दुर्गावाडी वाड्यांत रावतल्या ह्या कुटुंबा पासत मागता रिना फेर्नांदीस, ग्रेगरी रॉड्रिगीस, एनी पिंटो, रॉबिन फेर्नांदीस, मिंगेल फेर्नांदीस, जुझे ब्रिटो रिबेरो, झेवियर फेर्नांदीस, जोकिन झेवियर आनी पाल्मिरा पेरीस. आयज सायब्रिमांची भेट मुलातीन ह्या वाड्यान इवॉन पेरेरा हांच्या कुटुंबान जाता. सायब्रिमांची भेट ह्या कुटुंबान जाता तेन्ना सायब्रिमांची विनवणी ह्या कुटुंबान शांती कुशालकाय बरेपण फावोवंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोम्याचे क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सोर्बेस्पोर देव अशें म्हणटा म्हाका पातक्यांचें मरण नाका पूण ताणें आपलें जिवीत बदलून नवें जिवीत तो जियेलो म्हाका जाय. हो कोरेजमाचो काळ आमकां सगल्यांक एक बरो स्वेग. आमच्या जिवितांत आसलेल्या पातकाचेर आमच्या जिवितांत आसलेल्या अस्कोत्यांचेर आमी नदर मारूं आमचें जिवीत बदलून नव्या जिविताची पावलां मारूंक देवा सोशी येवंक. तरीच करपा हेंच बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें मोगाचें आनी पेकोवणीचें सांगूंक पातकियोस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोर पोदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो बोबड अपराध हे बसत भाग्योन सुद्दां चंकवार मारे सगल्यांक दोदोतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदविदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. So
소며 가꾸고 소며 가꾸고 소며 가꾸고 소며 가꾸고 Pratuya, to sobre o gisron, tumche kaski intenção, teva makatura. To się małglayla plosol maco dis समृप्ता Carmen Joseph, जे आमचे देव संदेशकार जावन आसा त्या ताचेर आशीर्वाद घालूंक बरे भलायकी ताका फाव करूंक सगळे वायटा बेगण्यांतले राखून सांबाळून म्हूण मागुया. तशेंच आपलो जल्माचो दीस समृप्ता वासुदेव भटाले त्या ताचेरूय आशीर्वाद घालूंक बरे भलायकी फाव करूंक ताचे पासत आमी मागुया. सोर पोलबेदार सासनाच्या देवा आमच्या सोकत्यांचेर तुजी दयाळ दिसका आनीक तुजो पोदबेदार उजवो हात विस्तारून आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जे येता राजबोध चलयता सासनाच्या सासना. 아멘. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी जू मोडून उडयशात, मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उचारशात. भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात आनी कोंतवलेल्यांक बुजवून दिशात जाल्यार कालोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो कालोख दोनपाराच्या उजवाडा सारको परजोळटलो. सोर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. तुमचो ओत्मो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गोटाय दितलो. आनी तुमी एके शिंपलोले बागे सारकी जातोल्यात. कदीच सुकून वचना तसली जोरी सारकी. आदी गोट्टान जाल्ल्या शार तुमी नव्यान बांदतल्यात. आदल्या बुनयादीचेर नवीं घरां उबीं करतल्यात. फूट काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. देवाक भेटयलोलो सोणवार तुमी मानयनात जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात. सोणवाराक तुमी संतोसाचो दीस आनी सोर्वेस्पोराक भेटयलेल्या दिसाक मानाचो दीस म्हणशात. त्या दिसाक वाटेक लागना जाशात, तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेल्याची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सोर्वेस्पोरा सवे तुमकां संतोश मेळटलो. आनी हांव तुमकां जैतिवून करून देसाच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या बापाक जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक अशें सोर्वेस्पोरान उतर दिलां. सोर्वेस्पोराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुका विस्वाशी रावूंक तूच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. परतून म्हणुया, तुका विस्वाशी रावूंक तूच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. म्हजे मागणे तूं आयक सायबा, म्हज्या उल्याक जाप दी देवा. पोले कितलो हांव दोलदिरो, विस्वाशी हांव चाकर तुजो. तुजेर सायबा पातयेवन रावता, जीव राख म्हजो म्हाका निवार. जबाब. तुका विस्वाशी रावूंक तूच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. तुजे बगोर ना देव म्हाका, म्हजी तूं कोर दया सायबा. दीसभर तुकाच उलो मारता, कालसाक म्हज्या संतोश तूं दी. ओत्मो म्हजो तुजे मुखार विस्वाशी धरून घालता सायबा. जबाब. तुका विस्वाशी रावूंक तूच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. कितलो म्हूण हांव दुलोब सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्यांक कान दी सायबा. उलो म्हजो विनोतीचो,
आयकोन तुगे सर्वेस्परा. जबाब, तुका विस्वाशी रावूंक तूच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया. पातक्याचें मन म्हाका नाका. आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेतलो. म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचो आसूं. लुका पोरमोणे शुभोत्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू भायर सरून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका 2 वसुलदाराक मांडवीर बसलेलो ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी सगळें सांडून तो उठलो आनी ताचे पाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हडलें जेवण केलें आनी 2 वसुलदारांची आनी तांचे सांगाती जेवणाक बसतल्या हेरांची व्हड खेट आसली. तेन्ना फारिसेवांनी आनी तांच्या धर्मशास्त्र्यांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हळें, 2 वसुलदारां आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खाता पियेतात? परतीपाड करून जेसून तांकां म्हळें, बरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक ही वयसाची गरज. हांव सुगुणी मनशाक आपोवंक न्हय, बोगोर पातक्यांक ताणें आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयलां. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वागणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या सगळ्या लागीं एक पदवेदार हातयार आसा आनी हें हातयार वापरून दोग इश्ट आसलेल्यांक आमच्यांनी दुस्मान करूंक जातात. पूण तेच बरोबर हेच हातयार वापरून दोगा दुस्मानांक आमी इश्ट करूंक जातात. हे हातयार वापरून गोठ मजबूत बांदलोले संबोन आमी तुटोवंक जातात आनी हेच हातयार वापरून तुटलोले संबोन आमच्यान परत बांदूंक जातात. एक बरोवपी आमकां ह्या हातयारा विशीं अशें सांगता, रानवटी जनावरांक रानवटी मोनसातीक वाऱ्यावेल्या सुकण्याक लेगून ताब्यांत करूंक भोव सोंपें. पूण हें जें हातयार आमचे लागीं आसा तें ताब्यांत करूंक की भोव आवड. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ज्या हातयाराची हांव खबर करतां तें जावन आसा आमचीच जीब. ही आमची जीब वापरून आमच्यांनी जायतें बरेंपण ह्या संवसाराक शिपडावंक जाता. पूण त्याच बरोबर हीच आमची जीब वापरून ह्या संवसारांत आमी वायट करूंक जाता. ह्या संवसाराक वायटाचोय उजो आमच्यांनी लावंक जाता. आयच्या वाचपान असलोच एक संदेश जेजू आमकां दिवंक सोदता. आमी पळयता जेजू मांडवीर बसलेल्या लेवीक आपलो पाटलावदार जावंक आपलो आपोस जावंक विचून काडटा. आनी लेवी हो एक 2 वसुलदार आसलो. जेजूच्या काळार 2 वसुलदार म्हणल्यार एक पातकी मनीस, एक वायटोवो मनीस. समाज तांकां मानान लेखी नासलो, कारण ते लोकां लागीं ओदीक दुडू घेताले आनी आपणाक ते दुडू ते दवरताले. आनी हेच तांचे फटिंगपणाचे चालीक लागून आख्खो समाज ताका केणटालो. पूण आयज आमी पळयता जेजू असल्या पातकी मनशाचें जिवीत बदलूंक आपूण पयलें पावल मारता आनी ह्या मनशा बरोबर वेता ताच्या घरांत हेर वायटोव्या मनशां बरोबर बसता आनी जेवता आनी खाता आनी पियेता. असल्या वेळार फारिसेव आनी तांचे धर्मशास्त्री जेजूची टिका करतात. आपली जीव वापरून ते जेजून बरेंपण केलां ओ जेजू बरें करूंक सोदता ताची तोखणाय करचे बदलेक
जेजूची टिका ते करूंक वावुरतात. मोगाळ भाव भयणीनो, सोबार पावटी आमच्या जिविताची चाल अशीच जाता. आमची जीव वापरून दुसऱ्याचे बरेपण वयर काडचे बदलेक दुसऱ्याची टिका आमी करता, दुसऱ्याचे वायट ते आमी समाजांत पसरयता. मोगाळ भाव भयणीनो, प्राचीत काळांत आमी आसा आनी ह्या प्राचीत काळांत आमचें जिवीत न्हवसरूंक आमी वावुरता. आयच्या दिसाक हो नियाळ आयज आमी करूंक फावो. आमच्या जिविताची नदर मारुया. म्हजी जीव वापरून दुसऱ्याक हांव बोटां दाखयता काय, वो म्हजी जीव वापरून हांव दुसऱ्याचें बरेपण कोत्ता काय. मोगाळ भाव भयणीनो, जोर असलें म्हजी जीव वापरून दुसऱ्याक वायट करची संवय म्हजे सवें आसा जाल्यार त्याच जेजू लागीं आमकां कृपा मागुया. जेजू म्हणटा, बऱ्याक न्हय पूण वायटाकारांक ही वयसाची गरज. आनी खऱ्यांनीच असले वायट म्हजे सवें आसा जाल्यार ह्या वायटाक ओकोत त्याच जेजू लागीं आमकां मेळटा. तर आयच्या हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना असले वायट म्हजे भितर आसा जाल्यार आमच्या प्रथम वयस जेजू लागीं ह्या वायटाक आमच्या इलाज फावो कर म्हूण ताचीच कृपा, ताचेंच बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. बेटोनेंग आमी गायन गावुया. C303 सर्वेस्पर मानून घे, पान 42. C33 पेज 42. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार त्या बापाक मानता तसलें सांगून मागात. तुझ्या आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा हें फारीकपणाचें आनी वाखाणणेचें बलिदान मानून घे आनी ताचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ जावन तुका मानता तसलीं काल सामोना भेटोवंक पावो म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन भासूया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदविदान सासनाची देवा, सर कांय सोदताय आमी तुका तीन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपासा वरवीं आमी तुका दिन वासूंक तुजी कशी जाली. हाचे वरवीं आमचे पातकी गर्व दमावूं आनी आमकांच उणें करून दुबळ्या धाकट्यांक जेवण वांटूंक तुज्या उदारपणाची देख घेवंक आमी पावतले. देखून मेजूंक जायना तितल्या देवदूतां सांगाती एका ताळ्यान तुजे मोहिमेची स्तुती गायता. Obaraco सर्वेस्पर Dios. Povit, povit, povit. Obaraco सर्वेस्पर Dios. Sorganizo
Hosanna, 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 Hosanna. सर्वेस्परा करस पवित तू सगळ्या पवित्रपणाची जोत देखून दोपरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कोश्ट मरोन सोसूंक आपकोशेन तो पोरा दिसालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्याशी सांग दिलो म्हणून तुमी समेस्त केयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचे बगसून मिरच्या तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगड्यासाक करात बावट्टाचो गुट Sumiami Olokata Ani ekashite bieta Kite lopi tu moro kisu Tujhe moro porkota देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो दोन सोबतची कास पेटयता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका तीन वाजता क्रिस्ताच्या कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी कार्तिकायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लिवा आमचे बागेन बापा आनी फिलिप नेर आमच्या गुणी बापा सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गुणी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगां सोपून कर तशेंच पूण आंतोनियो तुज्या सेवकाचो उगडास कर ह्या संवसारांतलो तुवें ताका तुजे सोशी आपोवन व्हेलोय तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वाटेली जालोय तसोच ताच्या पुनरुज्जीवनपणाचोय तो वाटेली जावं तशेंच पुनरुज्जीवनपणाच्या भरवश्या उतरून गेल्यात ते सगळे आमच्या बाबा भयणीचो उगडास कर अशें काकृतीन अंतरलोलें समेस्तां तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता अशें भाग्यो दांकवार मारी देवाची माय सांगाती भाग्यो जुझे तिचो पोती भाग्यो धर्म दिता भाग्यो जुझे वास सान मिगेल आनी सान फ्रांसीस शाबेर आनी सोर काय तुका मानुल्या ते सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाताक तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जो क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाताक आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याचे एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना Amen. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकून प्रार्थन तिरकेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितां सबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोबरच्यान उतरकतेल्यांक आमकां तुज्या उदकाकूतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय
कित्याक सोड ती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पण पयस बेच्या बाबाटाचे दिसकार आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एक वटान सांबाळ तो जियेताय राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सव्य आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक कापल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे घरा येवं म्हाका पावना पूण एक उतर मात उलोय उलय आनी आनी म्हज्या म्हज्या आत्म्याक आत्म्याक भलायकी मेळटली. मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतना गायन गावया D8 दुलोब जेजू मोगाड उदार पान 51 D8 पेज 51. Jesu mogaruda, Kito mogarishtamso, Amche soshini sagrada, Amka samartoloda, Tachi mogaren konasa, Sopun priti kortolo.
आमी बघूं तुका रूप रूप बागीचो करूं जातू आमचो ससना ससना चिनी जातोच काबारू निर्मी आमी बघूं तुका रूप रूप बागीचो करूं प्रार्थया सर्वेस्परा ह्या पवित्र गुटांनी वांटो घेतल्या तुजे पोरचे संगताक दोयन राव ह्या पोरी तुजे तांच्या राखणदाराचेर पातयेतल्या सगल्या विघ्नांतली निवड क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं म्हज्या बहीण मानू आयज रातीक वॉकिंग पिलग्रिमेज सांकवाळ वेतात जे कोणे नांवां दिल्लीं आसात ताणें अर्ली मॉर्निंग दोनांक हांगासर येवचें हांगातान बस सुकतली आनी मागीर ओल्ड आमी बांबोली थंयसर वेतले आनी थंय थावन आमी चलोन वेतले पादविगार ह्या बाबा भयणां सांगता वॉकिंग पिलग्रिमेजीक वेतलो तशेंच डिकनूय वेतलो तांचे पासत आमी मागुया तशेंच तुमी फाल्यांच्या दिसाक जी घरा लागीं आसात वेगवेगळे तरेनी ही वॉकिंग पिलग्रिमेज करूंक जाता समिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक येता तेन्ना घरांत तुमी हांगासर चलोन येवंक जाता आनी तशेंच घरा लागीं तेसाचे मागणें करून मागण्यांत वेळ सारून आमी हे वॉकिंग पिलग्रिमेचे भावार्थाचे यात्रेची आमी वांगडी जावंक जाता तर ही सगल्यांक आमकां कुरपेची भावार्थाची आनीक बरवश्याची यात्रा जावंक आमी मागुया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं सर पुतविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार मागणें सामिंगेलीक सामिंगेल महाबोडव्या लढायेच्या दिसा तूं आमकां राव देवसराच्या खोटेपणांतली आनी पासांतली आमकां सांबाळ देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी खालतेपणी मागता आनी तूं सुर्गीच्या दोलबराच्या कोरा देवाचे पदवेन सैतानाक आनी सगळ्या खोट्या आत्म्यांक येमकोणान लुटून घाल कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करूंक आख्या संवसाराक सलपतात आमी मिसाच्या शेवटाचे गायन गावया आय 28 सगळे तुझे ओकमान पान 130 आणि 3 आय 28 पेज 133 सगळे तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या मायरा
देवाचे उपकार